Like, subscribe, and get notified. आणि सकाळच्यान 6:30 जे अख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुरगांवच्या जे हांवें सगळे कडेन वचून सगळ्यांची भेट घेतली, सगळ्यांक मेळो वचून सगळ्यां कडेन उलोवप केलें. जे आमचे बूथ आसा ते दिसपान पळयलें जाल्यार जो टर्नआउट जाला जो अजून पर्यंत असो जालो की आतां ऑलमोस्ट 10 जावपाक गेली. 10 पर्यंत म्हाका 9:30 पर्यंत ऑलमोस्ट टर्नआउट वॉज अराउंड 30% सुमार आमचो टर्नआउट जाल्लो आसा ऑलरेडी. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा 100% की टोटल वोटींग मुर्मुगांवान जी आसा वी वील ट्राय टू टच अप टू 80% जी वोटींग जातली. आनी जो विश्वास आयज लोकांनी दवरलेलो आसा, जे आमचे कार्यकर्ते जे हिसपान इतली मेहनत घेता, इतले त्रास घेतलेलो आसा तेंच्यांनी, कित्याक फर्स्ट टायम म्हाका अशें दिसपाक लागलेलें आसा हे इलेक्शन जे आमी पळयता लोकसभा इलेक्शन इज ऑलमोस्ट इक्वलंट टू असेंब्ली इलेक्शनशें जाल्लेलें आसा. कित्याक सगळ्या भाशेनची कॅम्पेनिंग जी असेंब्ली इलेक्शनाक करता त्या भाशेन जाल्लेलें आसा. लोकांक भायर काडपाक लागूनय असेंब्ली इलेक्शना भाशेन सगळे जाण वावरता. आनी तेजे लागून हे सगळे पयल्या उपरांत जे कितलीशी म्हाका दिसता वर्सभर जालो हांव सांगीत येयलेलो आसा, जे मुरगांवसून 80% वोटींग जे आमी घेतले भारतीय जनता पार्टीक ते नक्की घेतले. कित्याक आयज जो हांवें टर्नआउट पयलो आसा आनी जे लोक आयज भायर सरलेले आसा तो एकूच दाखोवन दिल्लो आसा की सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीच्या फेवरान भायर सरलेले आसा, भारतीय जनता पार्टीक वोट मारपाक लागून भायर सरलेले आसा. म्हाकाय खंय तरी सपोर्ट करपाक लागून ते लोक सगळे भायर सरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता जो मॅक्सिमम वोटींग आतां हांव पळयता जाला तो इट इज इन फेवर ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आनी जो आमी टार्गेट दवरला 80%ाचो 100% जातलो. कित्याक ऑपोजिशन म्हणटा ते हांगा खंयचरूच आमकां दिसलेलें ना. कित्याक आमी हांव सगळे कडेन भोंवता. फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट आयकलेलो हांवें कॅन्डिडेटाचो, जो सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन विराटो, तेजो स्टेटमेंट आयकलो की आमची सगळी तयारी आसा, बूथ लेवलाची तयारी आसा, सकट नांवा सकट आपण तुमकां दिवंक शकता म्हणून. पण आयज रियलिटीन तुमकां हांव मिडियाक सांगता वचून पळया, आयज रियलिटीन आयज हांगा ऑपोजिशन म्हणटा ते कांयच उरलेलें ना. थंयसर तेंचे कडेन बुथाचेर मनीस बसपाक बुथाचेर लोक ना जाल्यार टोटल तेंचे बूथ एम्प्टी आसा. इवन बायना एरिया जी एरिया आसा थंय सुद्दां तेंचे बूथ ना, थंय कोण बसपाक तयार ना. सगळे जण भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाक लागून वांगडा येयलेले आसा. खरेंच हांव लोकांचो सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां अपील करता हांव अख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक, जेंची वोटींग अजुनूय उरलेली आसा, जेंच्यांनी अजून पर्यंत करूं ना वोटींग, तांकां रिक्वेस्ट करता बेगीनच्या बेगीन वचून सगळ्यांनी आपली वोट घालचे. Watch on Herald TV.